हो पळया हांगासर मातशे फुडें गेले की हाका म्हणटात कुकेरो सर्कल. हांगासर सदां ट्रॅफिक जॅम आसता, कित्याक हांगासर हे 4 रस्ते जो लेफ्ट घेवन वचत जाल्यार हो वागातोर, अंजुना, कलंगूट, बागा ह्या बिचार वचूं शकता. हांगासर पळया लेफ्ट सायडीक आसा क्रोमाचो शोरूम, रिलायन्साचो शोरूम आसा, चोडणकर हॉस्पिटल आसा. सायडीक रस्तो वाडोवपाचें काम चालू आसा. हो आतां रोड वता टुवर्ड्स म्हापसा. हांगा देगेक रस्त्याचें काम चालू आहा. हांगासर ते फ्लायओव्हर येवपाचो आसा म्हणून रस्तो मातसो सायडीक वाडोवन घेतात ते. आतां हें मेळटा आमकां तें सिग्नल ताका देवीश्री सिग्नल म्हणटात. हांगा रायट सायडीक बिल्डींग दिसता तेजें नांव ला जॉय म्हणून. पळय हांगासून फ्लायओव्हराचें काम जोरान चालू आसा. हो जेन्ना फ्लायओव्हर कंप्लीट जातलो तेन्ना ट्रॅफिक बरी स्मूथ फ्लो जातली. रस्त्याच्या कामामुळे डस्ट पळया कितली उडटा पळय ती. पळय हांगासर बरें नेटान काम चालू आसा. हो मातसो हांगा नॅरो रोड आसा. हेवी इक्विपमेंट आसा सायडीक, क्रेन, मागीर व्हडले मिक्सर आसा, सिमेंट मिक्सर. पळय आतां आमी पर्वरी बाजारांत पावल्लीं आसा. हे पळया तुमी काम बरें नेटान चालू आसा. पिलर आतां 1 2 3 4 5 पिलर रेडी जाल्ले आसा.